गोंयचो काँग्रेस पक्षाचो अध्यक्ष बाबा अमित पाटकार, लिडर ऑफ द ऑपोजिशन बाबी उरी आलेमांव, आमचे दोगोय आमदार बाब कालूज आणि बाब एल्टन, दुसरे आमचे पार्टीचे ऑफिस बॅरर्स, सगळी फ्रंटल ऑर्गनायझेशन हांगा जमिल्या म्हजे भावंदो भयणींदो आनी म्हज्या इश्टांदो. आयज गोंयकारांक व्हडलो दीस जावन आसा. कित्याक 67 तुमचे आवय बापाय तोळ्यांचे शापाय शामाय जेन्ना गोंयची आयडेंटिटी सांबाळपाक तुमकां एक सुयोग मेळ्ळो, तुम्ही फाटी सरूंक नात. आणि तुमचे सगळ्यांक लागून आयज आम्ही गोंयकार म्हणपाक आमकां शक्ती आहा. तू आणि हांव आम्ही गोंयकार ना, महाराष्ट्रांत एक कोणशाक वचून आमी एक महाराष्ट्र म्हूण आसपाचे. हे जाल्ले म्हूण म्हज्या सारखे आणि जायते आमच्या बराबरचे आमकां आमदार जावपाक, मंत्री जावपाक, स्पीकर जावपाक, सीएम जावपाक हो आमच्या गोंयकार लोकांनी हो आमकां दिल्लो आसा. तेन्ना हांव सगळ्यांक हांव परबी दिता की काँग्रेस पार्टीन आमच्या बाब नेहरूजी तांणी आमकां लिबरेशन दिलें, इंदिराजी आमकां हे ओपिनियन पोल पयलेच पावट आनी एकीच पावट आमच्या देशांत जाला. तुमकां हांव सांगता, हिंगा थोडेच 7-8 कोण आसतले जाणी तेन्ना वोट दिलो. हांव मुगेलो सिनियर BSc करतालो 67 आनी म्हाका 20 आशिल्ली. पूण आमी सगळे बाराबोच्यांनी दीस रात काम करून सगळ्याक सावताक भोवून आनी म्हाका उगडास आहा हे आमचे वडील जे आसात बाब सलमालकर, आमचो मागीर आमचो बाब जॅक्सिकेर, चंद्रकांत केनी ताणें हिंगा सावताक जायतें काम केलें. हे सगळ्यांनी लोकांक मोटिवेट करून आयज आमी गोंयकार म्हूण आमकां सांबाळूंक हो सुयोग मेळ्ळो. आमचे काँग्रेस पार्टीन जेन्ना हे ओपिनियन पोल आयलें तेन्ना कोणें क्रिस्तांव, हिंदू, मुस्लीम म्हूण मानूंक ना. आनी आयज पुऱ्यान आमची पार्टी काँग्रेस पार्टी सगळ्यांक बराबर ओडपाक प्रयत्न करता. पूण आयज हिंगा बोडे सरकार चल्ला, देशांत बोडे सरकार चल्ला, तांचें काम कितें? हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमानांक हांकां फुटी घालपाक आनी हे भाशेन मुखार वचपाक. डिवायड एंड रूल हें काँग्रेसान करूंक ना. काँग्रेसान सगळ्यांक बराबर ओडपाक प्रयत्न केल्लो आसा. आयज तुमी जाणात, आतां सांगले ते भाशेन सगळ्यो वस्तू ज्यो हिंगा चल्ल्यात, डबल लायन म्हणी नाका, कोल, दुसऱ्यो सगळ्यो वस्तू त्यो हांवें पार्लमेंटान म्हाका जेन्ना सुयोग मेळ्ळो कितें गोंयकारांचेर वायट जाता तें हांवें केन्ना फाटी रावंक ना. तें रेज करपाक जूंय म्हाका उलोवपाक चान्स मेळूंक ना तेन्ना मंत्र्यांक आमी बरयलां, इन द इंट्रस्ट ऑफ द स्टेट आमी फाटी रावंक ना. पूण एचिव्हमेंट कितें जाल्लो आसा आयज पर्यंत कांय जावंक ना. कित्याक हो सरकार जो आसा हो गोंयकारांचो मोगाचो सरकार न्ही. सांगले ते भाशेन डिवायड एंड रूल आनी तांकां थोडी जे आमचे एंटरप्रेन्युअर आसात, बिजनेसमॅन जे आसात तांकां हेल्प करपाक ह्यो वस्तू ते करूंक करतात. तांकां गोंयकारांक लागून न्ही, फकत हांकां हेल्प करपाक. कोल आमकां इतलो नाका, पूण डबल लायन घातात कोलाक लागून. आमकां कोल हात नाका गोंयांत, पूण ते कानार घेयना. हांवें 2-3 पाटी तांकां सांगलां, सीएमाकूय सांगलां ते तुमी असेंब्लींत हें पास करयात तेन्ना आमकां चान्स मेळटलें जोरान आमच्या पार्लमेंटांत हें वयर काडपाक. नाजाल्यार आमी काडटात, पूण ताका तितलो जोर ना कित्याक हिंगा स्टेटीन पास जावपाक जाय. जेन्ना आमचें ओपिनियन पोल बाब काकोडकार आनी जॅक्सिकेर आनी गोंयकारांक काडलें तेन्ना ताचीं स्वप्नां आशिल्लीं
ही सपना आज पुरान पूर्ण झाल्यान माका एक सोयेक मेळ्ळो 1977 ज्या सिकेरा बाराबर काम करपाक. तो जनता दल कितें आशिल्लो आनी आमी काँग्रेसमॅन, पूण आमी बाराबर काम केलें. म्हाका सदांच सांगतो मुगे बरो आमी जाल्लो. आनीक तांकां सगळ्यांक हे आमचे जाणटे जे आमचे पुर्वज तुमचे बापूय शपाय शमाय आनी सगळ्यांनी तांची सपनां आसली की गोंयकारपण सांबाळपाक आज हुंय पावल्ले आसा. तेन्ना हांव लोकांक उलो मारतां तेन्ना म्हणटल्यात जयात जागे जयात जागे. जेन्ना मुखार आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली, आमकां चान्स मेळटली, हे जो बीजेपी सरकार जो फुटी घालपाक मुखार सरलेलो आसा, डिवायड एंड रूल हिंदू क्रिस्तांव मुसलमानांक हे आमी केन्ना पळोवंक ना. गोंयांत सांगले भशेन हिंदूच्या फेस्ताक क्रिस्तांव वतात, मुसलमानाच्या फेस्ताक हिंदू वतात, हे आमी भावपण भयणपण सांबाळलेले आसा. तेन्ना जयात जागे जयात जागे हांव लोकांक उलो मारतां, जेन्ना मुखार चान्स मेळटले तुमी दाखोवपाक जाय ही पार्टी जे गोंयकारा खातीर सगळे आमकां दिल्ले आसा. आनीक सांगूक सोदता एक्सेप्ट फॉर ओपिनियन पोल म्हाका चान्स मेळूंक ना कित्याक आमी भुरगे आशिल्ले. मागीर स्टेटहूड कोंकणी हे सगळे हांव तेन्ना आमदार आनी मंत्री एक एक वस्तूंक लोकांक तुमी म्हाका सोयेक दिलो आनी तूं वांटो घेवपाक आनी आमी केन्ना फाटी सोडूंक ना. सगळ्यांची कामां जाता ती करपाक देखुनूच म्हाका तुमी इतले पाट निवडून दिलो. आनीक हे म्हणून आनीक एक पावट हांव मागतां की मुखार निवडून येतल्यात आनी सरकार जो जातलो लोकांची सपनां पूर्ण करतलो आनी हे भाशेन गोंयकारपण जे ओपिनियन पोलाक सांबाळलोले ते आमचे सांबाळटले हे म्हणून सगळ्यांक परबीं दिवन तुमी मोगान आयले म्हूण सगळ्यांक देव बरें करूं.